शुक्रारा बोरये एका धांवत्या गाडयेक आपटून बिबट्या वाघाक मरण आयले. उपरांत ताका बोंडला अभयारण्यांत व्हेलो. आरडीएक्स गोवा खातीर बोरयेच्यान महेंद्र गांवकर. बोरये हांगा एक बिबटो वाघ रस्त्यार आयलो आनी धांवते गाडयेक आपटून तो थंयच पडलो. धांवते गाडयेक आपाडलो पूण तो कमराक आनी तकलेक चड मार बसलेल्या कारणान तो थंयसरूच चड सावशीत जायना जालो. लोकांनी एकठांय जावन जावन ताका उदक मारलें, सावशीत करपाचो प्रयत्न केलो, आपल्या मनातलो भंय सगळ्या लोकांनी काढलो आनी ताका सावशीत करून उबो करचो असो दिल्लो. पूण कांयच प्रश्न येयलो ना. थंयच तो मेल्ल्या वृत्तावस्थेन दिसलो. रोखडेच बोंडलाच्या अभयारण्या कडल्या कळ्ळ्या बरोबर थंयचे लोक येयले आनी तेंच्यांनी ताका बोंडला अभयारण्यान नेलो आनी तेजी थंयसर शवचिकित्सा करपाचो प्रयत्न केलो आनी ताका आतां तो मृत जाल्ल्या कारणान ताका थंयसरूच ते आतां विल्लेवाट लायता.